एक महिनो धा दीस जाले प्रकाश नायकाच्या केजी कितें जालें हें सद्या कोणूच विचारना. म्हज्या म्हायती प्रमाणे काल हायकोर्टान त्या लोकांक जामीन मागिल्लो तो रिजेक्ट जालो आनी त्या खातीर सरकाराक म्हजी विनंती करता, आजून विनंती करता की तांणी आतां तरी बेगिनात बेगीन बाब प्रकाश नायकाचो जें कितें जालां आत्महत्या खून कितें ताचो सूक्ष्म पक्ष लावचो आनी लोकां मदीं तो विशय हाडचो. कारण बाब प्रकाश नायक एक म्हाजी सरपंच आशिल्लो, पंचायत आशिल्लो तो, आनी त्या शिवाय मोगो पक्षाच्या तिकेटीर सांताक्रूज ह्या मतदारसंघांत लढून जवळ जवळ 3,000 मतां ताणें त्या वेळार घेतिल्लीं. हें सगळ्याची शहादिशा जावपाक जाय, कारण लोकांचो विश्वास ना जाल्यार इल्लो इल्लो ह्या गव्हर्मेंटा वयल्यान कमी जायत आसा आनी इमिजियट कमी जातलो.